नमस्कार येवकार. आयज हांव ईडीसी जो कॉम्प्लेक्स आसा ह्या ईडीसी कॉम्प्लेक्सान एका ऑफिसान गेल्लो कितें तरी काम आशिल्लें ऑफिशियल म्हणून. आनी आमी अशें म्हणटा सदांच की प्रशासन जें आसता तें प्रशासन खंय गतिमान करप हें जर कोणाच्या हातीन आसत जाल्यार थंय काम करपी जे सरकारी नोकर आसतात तांच्या हातीन आसा. आतां तांकां कंट्रोल करपी जी कितें यंत्रणा आसता मागीर तांचे सिनियर आसूं ते कोण हेड आसूं हे कितले बारीक थंय लक्ष दिता हें तितलेंच म्हत्वाचें. हो व्हिडिओ मुद्दाम काडटा की हांव थंय आयज लागीं एक 1.5 वर उरलो बशिल्लो कोण तरी येवपा ऑफिसर आसा म्हणून. जाल्यार थंय आमी जेन्ना बसलेले थंय रिसेप्शन एरिया आसा सायडीक आनी कावंटर आसा ऑफिसर बसता जाल्यार आयज थंय गजाली चल्लेल्यो कितें एक चारांची 4 वरां जाल्लीं आनी थंय जे ऑफिसर आशिल्ले तांच्या भितर इतली बेशिस्ती आनी ऑफिसर म्हणजे ते अधिकारी कर्मचारी जे आसतात सरकारी ते एकट्याच्याय गळ्यान कार्ड ना. सरकारान सांगिल्लें की कार्ड घालपा जाय कंपल्सरी, एकट्याच्याय गळ्यान ना. त्या भायर तांच्यो गजाली हांवें आयकल्यो जाल्यार गजाली कसल्यो तर पॅन्ट कसली घातल्या कोणें ताचो हें कितें आहा बॉल बॅटम काय आनी कसली कोणें कसले कपडे घालपा जाय ह्या कपड्यांनी हो बरो दिसता त्या कपड्यांनी तो बरो दिसता अशा पद्दतीची सगळी चकाटां म्हणटात तशी 4 वरांचेर जो पीक टायम आसता काम करपाचो हो चलिल्लो. सो म्हाका दिसता सरकारान किंवा त्या महामंडळां आसूं किंवा ह्यो सरकारी खातीं आसूं ऑफिसां आसूं हांगासर सरकारान एक यंत्रणा लावपा जाय की बाबा ऑफिसर इफेक्टिवली सगळे एफिशियन्सी वापरून काम करतात काय ना काय अशाच पद्दतीची सगळी फकाणां आनी चिकाणां चलतात आनी त्याचो परिणाम कितें जाता तर डिलिव्हरी जी करता आमी सर्विसाची ताजेर ताचो परिणाम जाता आनी डिलिव्हरी सर्विसाची म्हटल्या उपरांत प्रश्न येता तो कॉमन मनशाचो. सो ह्या सगळ्या गजालींक आळबन हाडपा खातीर आमी सगळेच सरकारी अधिकारी अशे वागतात अशें आमी अजिबात म्हणना, सगळेच कर्मचारी अशे फकाणां चिकाणां मारतात अशें आमी म्हणना. पण हें आयज हांवें जें चित्र पळयलें तें खूब वायट दिसलें. खंय तरी दिसलें की बाबा आमचो टॅक्स पेयरांचो पयसो आयज ह्या सगळ्या गव्हर्मेंट स्टाफांक वयता तांच्यांनी मातशी सेन्सिटिविटी दवरूंक जाय आनी एक सिरियसनेसान जें आहा तें काम करपा जाय. बट तशें जायतना दिश्टी पडना. म्हाका दिसता सरकारान एक यंत्रणा बी लावपाक जाय हांचेर मदींच प्रायवेट अशे आमी डिटेक्टीव म्हणया किंवा तांचेच लोक थोडे ही ऑफिसां कशी चलतात हें पळोवपा खातीर धाडपाक जाय अदीं मदीं नोट करपा जाय गजाली आनी ताचो खंय तरी एक ऑडिट जें आसा तें जावपाक जाय. जाल्यारूच आमचें प्रशासन जें आसा हें खंय तरी गतिमान जातलें आनी हाताची 5य बोटां सारकीं नासतात तेन्ना जे चुकीचे लोक वागतात किंवा अशी फकाणां चिकाणां इफेक्टिवली एफिशियन्सी दवरिनासतना काम करतात तांचेर खंय तरी बडी पडपा जाय आनी त्या खातीर सरकारानूय सिरियसली एक सिस्टम मेकनिजम ही तयार करून हे प्रकार बंद करपा खातीर कितें तरी उपाय हो बेगोबेग काडपा जाय. बारीकशी अपडेट आमी तुमचे बरोबर हांगासर दिली. पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें. The Voice for Coin.